सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाचे सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा देवया सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नमन करया घोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा देवया बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो खंतपणान तुमी लागीसरा भोळ्यापणान तुमी उलो मारा भक्तीपणान तुमी मागणी करा साध्यापणान तुमी जिणी सारा भक्तपणान तुमी लागीसरा भोळ्यापणान तुमी उलो मारा भक्तीपणान तुमी मागणी करा साध्यापणान तुमी जिणी सारा बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापा पोता सोवे रावोंक या तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागीसरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वर सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू दय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जायते बडी आमी मागण्याक येता रितीर करता जाल्यार ताचो प्रतिफळ आमकां मेळना कित्याक म्हळ्यार जाणान गे तुमी मागण्याक आयिल्ल्या वेळार आमी कोणाक मेळोंक येता कोणाक आयकोंक येता कोणाक पळोवंक येता फोटी मारी नाकात काळजाच्या गुण आहेत ते अत्रेग कोणाक मेळचे अत्रेग कोणाक पळोवचे अत्रेग कोणाक आयकोवचे अत्रेग साडा वाजून सेवाक कोण आज देवाचे उता दिता कोण ह्या कोणी कितें सांगलें हें आमी आमच्या मतींत दवरता थारायता तर आमकां खंडीत जावन बरेंपण लागना पण आज जेजू म्हजे लागीं उलोवंक येता हांव जेजूक आयकोवंक येता हांव जेजूक मेळोवंक येता हांव जेजूक पळोवंक येता म्हणून त्या विश्वासान त्या बावरतान आमी येता तर खंडीत जावन आमी खाली हातांनी पाटी वसना असलो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास दवरून आमी जेजूची येवंक सुकल्या तर जेजू लागचें भक्साने मागया आनी हेरांकी देख दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता कोणान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सरपद देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातकां बूक सर आमकां सोसण्याच्या जिविता पावूं आमेन सोमिया काकलूत कर
Krista kaklutta Somia kaklutta Somia kaklutta महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया सर्गींच्या मोगळ्या बाप्पा तुका खऱ्याखानी सदेवाक संपूर्ण भावार्थान सत मानून आमचो भावार्थ बरसपाती विश्वास तुजेर दवरून तुका सर साध्य म्हणलें हें सत मानून घेवन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे जाणवाय अध्याय 1 वोळ 13-15 अध्याय 2 वोळ 20 आणि 3-20 आणि 4 विजडम चॅप्टर 1 13-15 चॅप्टर 2 23-24 कित्याक देवान मरण रोसूंक ना जिव्यांचो नाश तुका प्रसन्न करिना अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलें संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली तांचे ते नासाचे वीक ना प्रतवेर यमकोणाची पदवी चलना कित्याक प्रामाणीकपण केदीन स्मरना कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्या सैबांच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सकटांक ताचो अनुभव मेळटा देवाचे उतर हे देवाची वडपकार कितली सोबीत पावला ती संतोषांतल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावला ती संतोषांतल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची घेऊन येता शांती तो सांगोंक येता तो कातो होरी तो बरहान येता सोडवून तुका वासयता घेऊन येता शांती तो सांगोंक येता तो कातो होरी तो बरहान येता सोडवून तुका वासयता कितली सोबीत पावला ती संतोषांतल्या
उतरांची धावून येता सेवक तो संदेशाचा देवासो सर्वांग देता बरवसो सासना भालच्या जिडीसो धावून येता सेवक तो संदेशाचा देवासो सर्वांग देता बरवसो सासना भालच्या जिडीसो कितली सोबीत पावला ती संतोष हातेला दोताची वर्णूक कोणा साहित्य सोबायकाच्या उतरांची कितली सोबीत पावला ती संतोष हातेला दोताची वर्णूक कोणा साहित्य सोबायकाच्या उतरांची दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजा पावयता दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजा पावयता कितली सोबीत पावला ती संतोष हातेला दोताची वर्णूक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची कितली सोबीत पावला ती संतोष हातेला दोताची वर्णूक कोणा साहित्य ती सोबायकाच्या उतराची. दुसरें वाचप सांत पावलान कोरिंथांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 8 ओळ 7 9 13 15. 2 Corinthians chapter 8 verses 7 9 13 to 15. क्रिस्तांव उदारपण. सरसंगतींनी जशें तुमी पयलीं म्हणजे बावडतान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशेंच ह्या दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळो जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस करची ताची खुशी. हेरांच्या गरजांक पावोवन तुमी कश्टान पडा जाय म्हूण हांव म्हणना. बगार सक्तांनी एक सारकें जियोवचें बरें म्हूण म्हणटा. तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें. तेच परी एक दीस तीं आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजान पावतलीं. असलें समानपण तुमचे मदें वाडो. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा चड पुंजयले लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्याक कांयच उणें जावंक ना. देवाचें उतार हें. देवाची वडोपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझे सर्वाज्ञा भक्तीनी आयता तुझे सनियमा पूर्वे न पाळटा. तुझे सरूपादेश हांव ते पातयता सोम्या तांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 5 वळ 21-43 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 21 to 43. जैराची धूव आनी रक्तस्रावाची स्त्री. जेजू परत्यान माचव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार
व्हड लोकां जमो ताचे भोंवारी एकठांय जालो. तो सारवाराचे तडी रिस आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाईर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयताच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणीर पावल्या. तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताच्या सांगाता भायर सरून गेलो. लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अटसितलो. 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाचे पिड्यान कश्टांतली एक स्त्री आसली. साबार वैजांच्या हातांत पडून ती कश्टाल्ली आनी आपणें आसलें सगळें तिणें वखदांक खर्चिल्लें. तरी कांय पुनी बरें पोंजोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस करून घेतिल्ली. तिणें जेजू विशांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यां तरी गोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणाच तिची रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गुंजली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवां जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हणून समजालो आनी लोकां कुशीन परतून म्हज्या आंग वस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हणून तूं विचारताय. पूण जेजू आपणा कोणें हात लायलो म्हणून सोदूंक येणें तेणें पळयतालो. तेदवां आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताच्या मुखार आयली आनी पांयां सर पडली. सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. तवल जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जा. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत जण येवन सांगी लागले, तुजे धुवेन प्राण केलो. आनीक मेस्त्रीक दोसो कित्याक? पूण तांणी म्हणलें, तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तुका हांवें भियेनाका, तुवें सत मानल्यार सय. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताजो भाव जुवांव ह्या त्यागांक शिवाय हेर कोणायकी आपणा सांगता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट, विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते हांसूंक लागले. पूण ताणें तांकां सगळ्यांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदेले कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, तालिथा कूम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हणून अर्थ. तक्षणात ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेली सगळीं भोव चड विजमीत जाली. पूण कोणाक कशी खबर कळयनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दिजय म्हणून ताणें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय. ते आसता जेजूक सत मानून जेजूचो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक आयिल्ल्या म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, 1990 आनी 6 जाल्लें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरून कशी वरता. पयल्या रेतीर मंदिरांत जेन्ना आमी रेतीर सुरू केली देवाचे उतार दिवन, ल्हानशें एक आमचें कॉपेल आसतालें आनी त्या कॉपेलांत आमी सांगाता मेळटालीं हांव थोडीं जाणां आराधनाक, विनवणेक आनी लोकांच्या गरजां खातीर मागोवंक. आनी लोकांक सांगाता घेवन हांव मागतलो थंयसर. आनी ताज्या पयलें पवित्र प्रसाद आमी थंयसर दवरून आराधना करून लोकांच्या सर गरजां खातीर मागतालो. आनी त्या वेळा मागण्याक येतली, कळनासतना येतली एकली मराठी बहीण, तिचें नांव गंगूबाई. ती येतली थंय हैदराबाद सिटींत धांवन. आनी हे दीस मागणें जालें आनी आराधन जालें. पवित्र साक्रामेंताचें बेसांव दिवन हांव भायर वेताना ती भायर धांवन आयली. स्वामी स्वामी म्हणाली. आनी सांगलें कितें जालें?
मैं चंगी हो गई म्हणाली. गुण झाली म्हणाली. आणि झालं कशी चंगी हो गई, कशी गुण झाली. त्याला ती म्हणाली, मैंने तुम्हारा वस्त्र छूना मैं चंगी हो गई म्हणाली. अरे आम्ही तुमचं लोभा पडलो आणि गुण झाली म्हणताना मुजो लोभा पडले, मुजो लोभ कित्याक पडले की म्हणा विचारले. मेरा वस्त्र क्यों छूना, तुमको देखकर नहीं छूना फादर, तुम्हारे हाथ में प्रभु यीशु को देखकर मैं छूना म्हणाली. तुमका पळवून नाही, तुमचं लोभ पळवून नाही, तुमच्या हातात पवित्र प्रसाद जेजूक पळवून हांवें तुमकां आपडल्याने हांव गुण झाली म्हणाली. कोणें तिका गुण केलाय? म्हज्या लोभान. आसात 7-8 वरां आनी 2 वरांनी तुमच्या घरांनी. आज तुमचा भावार्थ लोभाचेर गी, या तेलाचेर गी, या उदकाचेर गी, या दुंपाचेर गी, या सेवकान दिल्ल्या खंयच्या वस्तूचेर गी, या तुजो आनी म्हजो भावार्थ या भयणी बरी, गंगूबाय बरी आसा जेजूचेर. देखून मिसाच्या सर्वेर सांगलें, जायते लोक मागण्याक येता न्ही जेजूक मेळोंक, न्ही जेजूक आयकूंक, न्ही जेजूक पळोवंक. जायते कडेन लोक येता, तो आयला ब्रदर, वो आयला सेवक, तो आयला प्रिचर, वो आयला. देखून हांव रायल्या बरी लोक येता पूण कोणाकी कांय बरें जायना. पूण वरविंगड जाग्यार पळय कोण हान्ना बरी काली जेजूक मेळोंक येतात. वर आयलो की एकलीच आशिल्ली, या मरये बरी जेच्या पांयताळ एकलीच आशिल्ली की सगळो वर आसलो. या दाविदा बरी हे मंदिरांत सगळे रावळेर आसले की तो एकलोच आसलो. कितें शिकता आमी हांचे तावन? ती एकली येतली कोणाक मेळोंक? हे जेजू एकलोच येतलो एकांत जाग्यार कोणाक मेळोंक? देखून तसलें अजापां विजमेतां सर्यां घडटलीं. आज तूं जेजूक मेळोंक येताय वय तर खंडीत जावन सगळ्या काळजां, सगळ्या मनां, सगळ्या सत्यान, सगळ्या आत्म्यान तूं खरेंच जेजूक आयकूंक, जेजूक पळोवंक, जेजूक मेळोंक येताय तर खंडीत जावन सगळ्या जिवितांत कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां ताजो सांगात तुका जर तर तुजो सांगात ताजे सवय आसा तर कितेंच कांयच उणें आसचें ना. काल रितीर जाल्ल्या उपरांत सरी सुमार 3-4 शिकवण्यो हांवें केल्यो बिल्ली ग्राहमाच्यो. आज सकाळीं 1-2 आयकल्यो. चड ना ताज्यो शिकवण्यो, चड लांब नात, 1-20 मिनटांच्यो. तुमी आयकलां जावं पळय, बिल्ली ग्राहम अमेरिकांतलो नांवार्दीक सुवार्थेगार. आतां ना, तो अंतरला आदल्या वर्सा उतार प्रेयर. पूण ताजो पूत ताज्यो पुरो शिकवण्यो आतां बिल्ली ग्राहम क्लासिक्स म्हणून तुमकां युट्यूबाचेर मेळटात ताज्यो शिकवण्यो. गुंडायेन पवित्र पुस्तकाच्या गुंडायेन तो तुमकां विवर्स दिता. तो जल्मालो नॉर्थ कॅरोलिनांत, पूण सगळ्या संवसारांत वचून सुवार्थ प्रगट केल्या. आनी खंयसर तो सुवार्थ प्रगट करता न्ही आसलेल्या ल्हान ल्हान हॉलांनी, व्हडल्या व्हडल्या स्टेडियमांनी. आनी ताज्या शिकवण्यांत तुमी पळयतात बोंतोनी 4 कुशींनी स्टेडियमांत लोक भरला, कशें क्रिकेट मॅच पळोवंक लोक बसता तशें. आनी मोदेक आतां थंयसर एक वेदिकर न्हय, थंयच जावन तो देवाचें उतर दिवन आसा. खंयसरी तुमी पळया, त्या लोकांक पळया, लोक पांयार पांय घालून बसून आसता, चिविंग गाम खावनूच आसता. अशें बगता की वो देवाचें उतर दितले हेडयता म्हणून. आनी थोडे एकामेका पळोवन हांसतात, केलकुलां करतात. खाली थोड्याच लोकांच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसा. पूण हर एका शिकवणेच्या निमाण्या घडये बिल्ली ग्राहम सगळ्यांकी ऑल्टर कॉल दिता. ऑल्टर कॉल म्हळ्यार वेदीक लागीं येवंक आपोवन दिता.
हजारांनी लोक असले 100 असो लोक मुखार येना. आता वेद दिसाची कित्याक मुखार ये म्हणटा न्ही ताका मेळोंक कोण आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तांकांच ती संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पीत जावंक खुशी पडटात मुखार या. आज कोणें जेजूक स्विकार केला ते मुखार या. आज कोणाक दिसा की जेजूचेर भावार्थूप जाला ती मुखार या अशें तो तांकां आपोवन दिता. आनी एका स्टेडियमांत 43,000 40 3,000 लोक आसलो. खाली हें आपोवन स्विकार करून मुखार आयिल्लो थोडोच लोक. कितें समजता तुमकां? तशें त्या लोकांक पळयतना आनी तुमकां पळयतना हांव मागीर संतोश पावता आनी म्हणटा सोमिया ह्या आमच्या लोकांक तुवें जाय की कितलें उर्बेवंत केलां उमेदीन भरलां. कोणी एकलो ताळयो पेटिल्ल्यो थंयनात. कोणी एकलो हात उबारले थंयनात. कोणी एकलो देवाचें उतार दितना म्हळ्यार निंगी हांगा देवाचें उतार दितना तुमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटात निंगी म्हणलें नात. कशें थिएटरांत बसून फिल्मां पळयतात तशें सेवकाचें उतार आयकून ती फाटीं वेता. पूण हांगासर तशें न्ही. हांगासर आमी पळयता पार्टिसिपेशन म्हणटा कितें म्हणटा एक सोम्याच्या ह्या भक्तीपणांत आमी मेतेर जावन आसा. आतां मेतेर जाल्यार मात पावना भाव भयणीनो ह्या कितें म्हणटात आमी पार्टिसिपेट जाता वय आमी ताळयो पेटता वय हात उबारता वय आमी फाटीं जाप दिता वय तितलें केल्यार पावना. आयच्या वाचपांनी आयकून आज तुजो म्हजो आमचो खरो भावार्थ तेर भावार्थ आमकां आसा की म्हणल्यार आमकां असं विचारया. बाबा रोशनान ओडलो ताजें नांव काडटना तो भियेता. हांगासर ओडलो स्तुती गायन चलोन व्हरतना ताणें कितें म्हळ्यार 5 वर्सां पयलें तो येतालो आनी बसतलो खंय पटल्यान बसतलो वय मू. पूण देवाचें उतर आयकून पाटींत बसलो की मुखार आयिल्लो. मुखार आयलो खाली मुखार बसूनच रावलो की मागीर ताका बगलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजूक तो वळखल्या उपरांत जेजूक ताणें स्विकार केल्या उपरांत म्हाका दिल्या देण्या मुखांतर हांवें कितें करचें ताची स्तुती करची. खाली वंटांनी मात्रांनी म्हाका दिल्या त्या देण्या म्हणून ताणें कितें घेतलें हातांत गिटार घेतलें. आतां गिटार घेवन कोणशांत उरलो की थंय तावन पळय आनी कोणशांत हांव ताका जेजून खंय हाडलो वेदीर हाडलो मुखार हाडलो स्तुती करूंक ताजें उतार परगट करूंक. आज जेजूची तुका चड आनी चड वळख जाताना आमी जेजूक लागीं येसय. जेजूक लागीं येवचें म्हळ्यार मुखार बसचें न्ही. पयलीं चेर रिजर्व करचें न्ही. रिच्चीन आनी लेनी बायन रिजर्व केल्ल्या बरी. जेजूक लागीं येवचें म्हळ्यार मुखल्या बस आनी तो बसकेर बसचें न्ही. ते काल दाखलो मात्र कित्याक म्हळ्यार जितलो चड हांव जेजूक वळखता उडयली बाबा आमच्या विजयान सांगलें न्ही की जेजून कित्याक ह्या तेगांक मात्र आपोवन व्हेलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जायराच्या घरा गेल्ल्या वेळार तेगांक सिमांक आनी तशेंच जाकोबाक आनी जुवांक मात्र आपोवन व्हेलें. कित्याक ह्या ताबोर गुड्याक वेताना हांकां तेगांक मात्र आपोवन व्हेलें. कित्याक वळ्यान मागताना हांकां तेगांक मात्र कित्याक आपोवन व्हेलें. ते जेजूक चड लागशिल्ले. तुवें आतां तुका जाय जाल्ल्यांक आपोवन व्हरूंक जाय. आतां चिंतया तूं खंय एक पयनार वचोंक आसा तुका कोणाकी आपोवन व्हरूंक जाय जाल्यार कोणाक आपोवन व्हरता. वळख नासलेल्यांक वळख आसलेल्यांक. वळख आसलेल्या पैकी कोणाक तूं आपोवन व्हरता. तुका लागीं आसलेल्यांक मोगाच्यान गी तुका ती पयस आसलेल्यांक. तरी ह्या जेजूक तूं आनी हांव आमी कितली वळखल्या म्हणल्यार हांगा समजता. आमी जेजू लागशिल्ल्यान कितलो पाटलाव करता तर आमी ताका कितले लागीं आसा. जितलो तूं ताका लागीं आसाय तितलो तो तुका लागीं आसा. आज तुका कळटलें समजतलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलीं आयकुया मार्कस शुभ वर्तमान हांगासर 5:21 तावन 43 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 5 वर्सेस 21 to 43 ऐका. जायराची धूव आणि रक्तस्रावाची स्त्री जेजू परत्यान मच्छवार हांगा 2 घडी तांगडतात. एक जायराच्या दुवे विशांत आनी एक रक्तस्रावाच्या स्त्रिये विशांत. 2 घडीत 2 अजापां 2 विजमेतां. आनी कोणाक ती घडटात म्हणल्यार सारकें समजून घेया. कोणाच्या जिवितांत ती अजापां कोणाच्या जिवितांत ती कितें म्हणटात जेजून येवन तांकां बरें करचें म्हणल्यार सारकें समजून घेया. एक जायराचे धूव कितें जाता तिका आयकुया.
जेजू परत्यान मच्छवार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार वोडयेक लोकां जमो ताचे बोवारे एकठांय जालो. पळया न्ही की ओट जमो आसा ताच्या बोवारी, ओटलो जमो आसा ताच्या बोवारी, आनी त्या जम्याक जाल्ल्या बऱ्या परमेश्वरान तांकां कांय ना. गुंपिनाली गोविंदा ती हांगाय ओट जमो आसा, सुमारे 200 लोक आसा. कित्याक 200 लोकांक बरें जायना सारकें समजून घेया. ओट लोकांचो जमो ताच्या भोंवतणी आसलो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. पळया न्ही लोक आसा ताच्या भोंवतणी. लोकां मदलो कोणी जेजूस शियेना. सिनागोगांतल्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. थंयसर जेजूस आयलो. जाहीरान ताका कोणा सरशी हाडलें? इतल्या लोकां पैकी जाहीरान ताकाच ताणें कोणा सरशी हाडलें? देखून हांवें म्हणजे येया जेजूस शी कश्टांतल्यानो जेजूक आपडा तुमी पिडेस लोकान. येया जेजूस शी कश्टांतल्यानो जेजूक आपडा. उरलो लोक आसलो थंय पूण तांकांच तांणी जेजूसाची खरेंच हाडूंक ना बाबाडटान. पूण जाहीर एक उद्देश घेवन येता. जाहीरान जेजूसाची आयिल्लो उद्देश आसा. कोणाक मेळोंक तो आयिल्लो? कोणा कडेन उलोवंक तो आयिल्लो? कोणाक सांगूंक तो आयिल्लो? न्ही जेजूच्या सिसांक न्ही. जेजूसाची वचूंक लोक भोंवतणी आसा म्हणून पटल्या एकल्या सांगलें खबर दी खबर दी खबर दी खबर दी म्हणून मुखार जेजूक तिगे खबर पावय म्हण न्ही. त्या लोकां जम्या मदें तो चिड्डोन जाल्यार येता जेजूस हरशीं. जेजूक मेळोंक तो आयिल्लो. देखून हांवें म्हणजे जेजूक मेळोंक जाय, म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक मेळोंक जाय, म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया. सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोराक लागीं. जेजूक तो मेळोंक येता. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो. पळया न्ही जेजूक मेळोंक आयलो मात्र न्ही. जेजू मुखार तो खालतो जालो. जेजू हांव तुका मेळोंक आयला म्हणून ताणें ऑर्डर दिवना जेजूक. त्या खुर्साच्या भोंवतणी आसले एका सोरा पैकी एकला म्हणून तूं देवा सोबत वय जाल्यार तुकाय बचाव कर म्हाकाय बचाव कर म्हणाल. वय मू कितें केलें ताणें ऑर्डर दिलें. पूण आनी एकल्या सोरान आमकां जाल्यार आमच्या बातकाची शिक्षा आमकां मेळ्ळ्या. तुवें कांय वायटा धरूंक नाय. तूं तुज्या राजांत आसतना एकलो कालतो जालो आनी एकलो हंकारी जालो. हंकार्याक देवाचो आधार मेळोंक ना. कालतो जाल्ल्याक देवाचो आधार मेळ्ळो. देखून इतलो तेंप जावन हांव रेतेरेक येता. इतले हांवें त्याग केला, इतले हांवें शिकोवणी आयकल्यात. आनी की तूं केप्पो गी जेजू आनी की तूं मोनो गी जेजू म्हळ्यार हांगा हंकार उरलेल्या कांय जायना. बदलाक हांगा कितें करता वो? जेजूक पळयता आनी तो ताच्या पांयां पडलो. पांयांक पडटा. पांयांक पडचें म्हळ्यार अर्थ कितें? जेजूच्या पांयांक पडचें म्हळ्यार अर्थ कितें? देखून तुजी कितें गरज आसा हांगा जेजूक आमी उलो मारतना आर्दन म्हळ्यार पांयांक पडू. जायरा बरी. कोणी पळोवन दीत या पळयनासतना रावून दीत. खाली हांवें ऑब्जर्व केलें. आज हांवें ऑब्जर्व केलें. वो भाव विवियान कुवेतान आयला. काल ताच्या सगळ्या कुटुंबा सांगात तो आयिल्लो. हांव ताका मेळोंक ना, ती म्हाका मेळोंक ना. पूण हांवें काल गमन केलें. आयिल्ल्या बरीत आयिल्ल्या येवन दिंबी घाली मागणी केली. उबे रावन तक्षण कशें सगळ्यांक स्तुती करतली. तांचे सांगता स्तुती करूंक, तांचे सांगता हात उबारूंक, तांचे सांगता ताळये पेटोवंक. मात्र आज सुरू आयलो. सुरूच्या कडेन कोणी आसोन दीत या ना आसोन दीत, पळोवन दीत या पळयनासतना रावून दीत. संपूर्ण तरान तो संपूर्ण मग्न जाला जम्याची स्तुती करूंक. आज भाव भयणू आमी हांगा सदांय शुक्रार शेनवार येता. सदांचें जालां आमकां. हे भाव भयणी थंय युट्यूबाचेर आयकोन देवचें उतर आयकोन आनी कितें कळ्ळें म्हणून उर्बेस्त जाल्यात. आतां सांगचें म्हण न्ही.
आता गल्पातून जायते भाऊ बहिणी येतात हांगा, अवकाश मेळिल्ल्यावर धांवन येतात. हांगा आयिल्ल्या वेळार तांचें पार्टिसिपेशन म्हणटा हांवें, तांचें कितें मेतेरपण. आमचे वरनी चड तांचें. तेन्ना पार्टी वता ना, तांकां हांगा लायव्ह आमकां मेळिल्ल्या बरें मेळना जाल्यार तांकां ती लायक काडल्यान ती तांतूय तांकां बरेंपण तांकां देव दिवनूच आसा, जेजू करूनच आसा. पूण आज हांव कितें सांगूंक सोदतां की तूं या हांव आमी हर एकल्यांनी जायरात हांव शिकायचे. जेजू मुखार आमी घालतें जायचें. बिलीग्रामान अशें उलयता उलयतना म्हणलें उतार आसा. अमेरिकाचो लोक चिविंग गम खावन पांयार पांय घालून अशें कांकाना पळयतना आज तूं दिमी घाली नाय जेजू मुखार, एक दीस येतलो झट्टेक उबो रावतना तुका दिमी घालीचीच पडटली म्हणून. त्या काळार ताणें तशें उतार दिलां जाल्यार धैर्यान. म्हणजे गिरस्त लोक न्ही, दुडू आसलो लोक न्ही, तांची खुशी करचो लोक न्ही. आज तुका अवकाश मेळटा तुजें अशें नाही, केदींकच तुका अवकाश मेळचो ना म्हणालो तूं. 100 जण मात्र मुखार येतात, उरले 40 आनी 3000 लोकांत उरले सकट तेंत बसल्यात. सगळ्यांक तो सांगता आज हो जेजून तुका आपयतना अवकाश दिलो, तूं त्या अवकाश तूं स्विकार करिनाय, हो अवकाश तुका केदींकच येवचो ना म्हणटा. आमकां धरण हालायचे नाका गी, नाका गी अशें सांगतना अशें आयकतना धरण हालना गी. धांवन येना गे मी, धांवन येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया, धांवन येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक. देखीन अवकाश आसतना अवकाश जायना खात. हो वेळ, ही घडी, हो संदर्भ, हो परिसर, ही परिस्थिती संजय तुम्ही घरा गेल्याप्रमाणे मेळटा सांगा. असलें वातावरण मेळटा, असले परिस्थिती मेळटा, असलो परिसर मेळटा, असल्यान तुमकां कितें म्हणटा देवाचे उतार आयकूंक मेळटा. मागीर देखून जाय बरी आमी कितें करी जाय, जेजू मुखार आमकां असं मागीर खालतें करी जाय. पांयांक पडलो आनी म्हणालो, आणि हे परी परतून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणीर पावल्या, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर. भल्या न्ही सीता सांगता, जेजूचेर भावार्थ दवरून सांगता. म्हजी धूव मरणाच्या तणेर आसा, तो जेजू सांगता तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर. वळ्या तिचेर तुजो हात दवर. तशें ती बरी जातली आनी वांचतली. जाहीर सिनागोगच्या अधिकाऱ्यांपैकी एकलो डॉक्टरांचं शिवसान या इमर्जन्सी म्हणून अँब्युलन्सार घालून दुवेक आस्पत्रेक व्हरीन ICUक. कोणाच अशी आयलो, कोणाचो आधार मागून आयलो. शिका जाहीर आता म्हणून काले आमी आयकले पेद्रू बंदेत आसलो वय मू, पूण भावार्थी लोक मागणे करनासलो. आनी मागणे करतना देवान कितें केलें, देवदूताक धाडलें आनी पेद्रूक बंदशाळेंतलो भायर काडलो. आमी असल्या परिस्थितींत आसतना पळयल्लें हांगा जेजू अशी येता आनी म्हणटा, जेजू तूं ये म्हज्या दुयेचेर तूं हात दवर आनी ती बरी जातली. देखून आज भावार्थांचो मेळ आमी सांगता मेळटा भाव भयणींनी, ह्या भावार्थान आमी मेळोंक जाय, ह्या भावार्थान आमी मागोवंक जाय. ह्या सप्त्यांत निड्डोडीत एका भावान म्हाका फोन केलो, ऑर्डर दिलें म्हाका. म्हजें ल्हानशें भुरगें 7 वर्सांचें तापान न्हिदलां, वखद दिल्यार ताप निवाना. मागा फादर म्हणलो ऑर्डर दिलें म्हाका, कोण म्हूण सांगूं ना, हांवें सांगूं ना, जायत न्ही. भुरगें म्हणटा ना, हांवें ताका सांगलें हांव मागता कांय बी नाका बरें. दुसऱ्या दिसा परत ताणें फोन केलो, हांवें तुमकां काल फोन केल्लो, अशें जोरान उलयलो. कितें जालें, न्ही म्हजें भुरगें बरें जालें, आजीच खाला गेलां. तुमी आसतात भावा भयणीन, त्या भुरग्याचेर जेजून काकलो दाखयले जाल्यार रे बापायक भुरग्याक हिच खाला धाडूंक जाता. पूण म्हज्या भुरग्याक जेजून गूण केले म्हणून त्याच भुरग्याक घेवन हांगा येवंक नाका. हांव कितें सांगता म्हळ्यार अशें जायतें जाता आमच्या जिवितांत. कार्य जालें वयस मेलो आनी कितल्या जाणां उलोवन सगळे येया आनी सांगात आमी मागया, खंडीत बरो जाता.
आणि बरो जाल्या उपरांत जेजूची येवच्या बदला परतून संवसाराक गेल्यार देखून असले सुखी आमी आदारच्यो नाकात, संवसारी मनीस आदारून दीत. पण जेजूच्या एकवटांत असलेल्यांनी केदिंगस आमी विसरोंक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. देखून हांगा जाहीर आयिल्लो सो जेजू म्हणटा येना म्हणटा न्ही आतां म्हाका दुसरें काम आसा म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेजू ताचे संगता भायर सन गेलो. तक्षणा जेजू मुखार कालथें जाल्ल्या जायराक आपोवणें दिल्ल्या जायरा सांगाता घेवन जेजू ताच्या सांगाता वेता, लोकांक सांगाता घेवन वेता. त्या सांगाता मुखार सरलो. लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसितलो. होय, लोक आसा, जेजू आसा, जेजूच्या बगलेक जायरी आसा. आतां जेजूक खंय जेजू वेता थंयसर लोक वेता. ते अडचणेंत लोक ताका अडसतलो, चिडतलो. आनी त्या लोकां मदें गात कोण आसली मुखार एका 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतेली एक स्त्री आसली. 12 वर्सां तावन पिडा सुरू जावन कितलीं वर्सां जालीं? आमकां थोड्यांक पिडा येवन कितलीं वर्सां जाल्यां आतां दिसारा. आमकां थोड्यांक थोडी पिडा आसा कितल्या वर्सां जावन आसा म्हळ्यार पयलें तुमकांच विचारा. ह्या स्त्रीक 12 वर्सां तावन एक पिडा आसली आनी ती कसली पिडा? रक्तस्रावाची पिडा. आनी आमचे बरीच ती मुखार सांगता डाक्टरां सरशी गेल्या वखदां खान गेल्यांत पयशे करशिल्ल्यात. ऐका सबार वैजांच्या हातान पडून ती कश्टाली आनी आपले आसलेले सगळे तिणे वखदाक करसिल्ले. पळय न्ही, सबार वैजांच्या हातान ती सांपडल्या. जेजूक वळखोवच्या पयलें, जेजू सरशी येवच्या पयलें सबार वैजांच्या हातांत ती सांपडल्या. आमी हांगा जायत्या आसा हांगा धाकल्याक आमची लेनी बाय माटवांत रिती सुरू केल्ल्या दिसता न्हू. आजून पर्यंत ती हांगा कळनासतना मागण्याक येवन आसा. हाज्या पयलें तिणें सांगिल्लें आसा, म्हाकाय खुद्द सांगिल्लें आसा आनी हांगा वयर येवन एक पटी साक्ष दिल्ली आसा. 70 आनी 7 वर्सां 8 वर्सां आतां 70 आनी 7 वर्सां जाल्यार रे. आनी हांवें थंय माटवांत रिती सुरू करन आजीक 24 वर्सां जाल्यार रे. ती म्हणटा हांव पिड्यासांची सेवा करूंक गेलें फादर आस्पत्रेंत, पूण म्हाका खंयचीच पिडा येवंक जेजून दिवंक ना. पिड्यासांची सेवा करूंक ती गेली, हांवें पळयलां, तिका आपयलां. पूण जेजू सांगाता घेवन आसल्या तिका जेजून पळयान गे बऱ्या भल्याक 70 आनी 7 वर्सां जाल्यार मुखार बसल्या. मात्रेन तुमी जेवण करून पोर हांगा फाटी आयल्या परंतु तुवें डणा बणा म्हणून पोर 10 आयदनां दोंकी धांवता भितर. ह्या प्रेयर आमी समजून घेवचे भाव भयणीनो. जितलो तूं जेजूक लागीं तितलें जेजू तुका रक्तान सांबाळटा. पूण जेजूक मेळच्या पयलें ती डाक्टरांच्या हातांत पडुल्ली, साबार वैजांच्या हातांत पडुल्ली आनी पडुल्ली मात्र न्ही. देवाचें उतर म्हणटा आनी आपले आसले सगळे तिणे वखदाक करसिल्ले. असलो दुडू करशिल्लो तरी कांयपणी बरेपण जोडच्या बद्दल दुडू करचो न्ही बरें जावंक ना. आनी डाक्टरां मेळून कांय बरें जावना, वखदां घेवन कांय तिका बरें जावना. कितें बरें जालें? कितें बरें जालें? कशें बरें जाता तिका? मुखार ऐका. तिणे जेजू विशांत आयकल्ले देखून लोकां जम्यांत रिगोन आयकल्ल्या उपरांत ती फाटी रावली ना भाव भयणीनो. जेन्ना जेजू विशांत तिणें आयकलें ती जेजूक मेळोंक येता. पयलीं तिका जेजू विशांत आयकोंक मेळोंक ना. जावन देखून ती गेल्ली कोणा सरशी? वैजा सरशी. पयलीं जेजू विशांत तिणें आयकोंक ना, देखून तिका जें आसलें सगळें करशिल्लें तिणें. पयलेंच तिका कळिल्लें जाल्यार पयलेंच येती आसली, डाक्टरांक मेळची गरज ना आसली आनी डाक्टरांक कसुची गरज ना आसली. पूण आतां तुका जेजूक आनी मेळोंक वळख जाल्या की ना तुका आनी म्हाका आमकां? जाल्या की ना आमकां? वळख जाल्ल्या उपरांत आमी हेजें कोणा सरचें पयलें? जेजून सांगलां कश्टांत येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष. कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष. देखून जेजू विशयान आयकल्लें म्हणून आयकोन ती घरा बसोंक ना. या जेजू घरा आपोवन हाडा म्हणून सांगूंक ना. बदलाक ती कितें करता? देखून लोकां जम्यांत रिगोन ताच्या फाटल्यान ती गेली. रिकता लोकां जम्या मदें ती रिकता.
आणि जेजू खंयसर आसा थंयसर वसोंक ते रिकता. लोकांचो जमो आसा म्हणून ओ आज हांगा लंब लायन आसा म्हणून आज पाठी या म्हणून ती पाठी वचना. आमी थोडे फावटी न्ही लायनीर रावता. लंब आसा लायन देखून आज लायनीर रावनी कांय फायदो ना म्हणून आनी दीस सकाळी लायन उणी जाता म्हणून चिंता. हांगा इतलो लोक आसल्यार लोकांच्या जम्या मदें जावं परो पांया मदें रिगोन रिगोन पळया न्ही जेजूस अशी वसा जे पावा जे म्हणल्यार कितें म्हणटा अत्रेक एक आशा रिगोन म्हणटा देवाचे उतर लोकांच्या जम्या मध्ये रिगोन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी आणि ताचे आंग वस्तूर आपडले. पळया न्ही जेजून आपणून सांगिल्ले. जेजून ताच्या आंग वस्तूर ह्या स्त्रियेक आपणून सांगिल्ले. कित्याक ती आपडता? कित्याक ते आपडटा? जेजूक आपडों जाणा तो मुखार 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 वेता. ताचे आंग वस्त्र म्हणी आंग वस्त्राची देख म्हणी मेळटा की म्हणून केवळ आंग वस्त्र आपडटा. आनी फकत ताचे आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें. चिंतलें पयलें हें जें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हें चिंताप. तूं पयलें चिंत हांव जेजूक आपडटा म्हूण चिंत. जेजू तुका खंडीत आपडटा. पूण तूं चिंतिना जाल्यार तो तुका आपडिना. पयलें तुजें मन बदला जाय तेदो तो तुजें काळीज बदलिता. जेन्ना तुजें आनी म्हजें आमचें मन बदललें जेजूक सत्मान दिसय म्हणून जेजूक वळखा जाय म्हणून जेजूक मेळा जाय म्हणून जेजूक आयका जाय म्हणून जेन्ना आमचें मन बदलता तेदो तो आमचें काळीज बदलिता. जेन्ना आमचें मन बदलता तेन्ना आमच्या कुडीक कितें समजली पिडा तो काडटा. पयलीं आमचें मन बदला जाय ताका वळखूंक ताका जाणा जावंक ताका सत मानूंक. देखून हांगा देवाचें उतर कित्याक दिवचें तुमकां? देवाचें उतर आयकून आमचें कितें जायचें? मार्काच्या वांजेलांत वचवर 1:15 सांगता न्ही तुमचें मन बदलून ऐका. मार्क चॅप्टर 1 and verse 15 कितें म्हणटा? तो म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. देवाचें उतर आयकून तुजें म्हणजे आमचें मन बदला जाय. मन बदलल्या शिवाय भाव भयणीनो पयलें परिवर्तन जाय आमच्या मनांत. हांव आज सोडटा म्हळ्यार आज तुवें निचेव घेवचे तुज्या मनांत आनी तुवें निचेव घेतलो आज हांव जेजूक मेळोंक येता म्हणून निचेव घेवचे तुज्या मनांत. जेजूक हांव आयकता म्हणून तुजो निचेव घेवचे तुज्या मनांत. तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हळ्यार मरयेन वयमू म्हळ्यार सर्त की तिणें उतार स्विकार केलें गे काळजान गे मनांत. जेन्ना देवाचें उतार तूं मनांत स्विकार करताय तेन्ना तुज्या कुडींत या तुज्या काळजांत तुज्या जिवितांत जाता बदलाव हाडटा. वेचीक पुता कितें जालें सुरू शेकी ताका बूद आयलें म्हणटा देवाचें उतार. खंय बदललें? खंय बदललें? मन बदललें. देखून देवाचें उतर आयकलें पण अंग बदलना ना म्हाका जाय म्हजी खुशी करता म्हळ्यार तुजें कांयच बदलना. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव पियेता म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव खाता म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव न्हेसता म्हाका जाय जाल्यार कडेन हांव वेता म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव जियेता म्हळ्यार कांयच बदलना. देखून आज तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणटा कितें तुजें उतार हांव स्विकार करता. सामुएल म्हणालो तूं आयक उलयस मी आयकता तुजो उलयतना आयकताय मात्र आयकल्लें तें स्विकार करताय. आनी स्विकार केला म्हणटस देव तुज्या वय आदाराक येता. तिणें मनान चिंतलें म्हणटा देवाचें उतार. चिंतलें म्हळ्यार तुज्या भावार्थाक पयलें हांगा बुन्याद ती मनांत हांव गेल्यार बरो जाता न्ही. अशें आसतना नामानाक न्ही नामानाकय जॉर्दान न्ही वचून 7 फावटी बुडोवंक सांगलें वय ताका गुण केल्लें जॉर्दान न्हंयतल्या उदकान गे हांगा ह्या जॉर्दान म्हणल्यार गांवान गे ताणें उतार स्विकार केलें. तो पयलीं उतार स्विकार करूंक तयार नासलो. ताच्या उपरांत काल सांगलां तुका काली बूड म्हणून तितलेंच. पण जेन्ना तूं देवाच्या उतराक खाल जाताय स्विकार करताय खंडीत घडता.
हांगा या रक्तस्रावाच्या स्त्रियान चिंतल्या म्हणटा देवाचे उतर केवळ त्याच्या आंग वस्त्र आपडल्यार पुरो हांव बरी जातलें म्हणून तिणें तिच्या मनांत चिंतलें तक्षणच तिची रक्ताची जर सुकली. अरे तक्षणाच काही न्ही दुसऱ्या दिसा जेन्ना जेजूचेर तुजो भावार्थ भरोसो बातेन तुवें उसारलो तक्षणाच काही म्हाका आनी धाकतर नाकात वखदां नाकात म्हाका जेजू पुरो म्हणून तूं मनान चिंताय तक्षणच हांव जियेल्यार जेजू मेल्यार जेजू हांव जियेता हें मरता म्हणजे जेजू खातीर म्हणून तूं मनान चिंतल्या पुरो तक्षणच हांवें कालच्या दिसा तुमकां सांगलें न्ही ते दाऊदा सुवालाची साक्ष म्हाका तुवें गूण केल्या फायदो तुका म्हणलें न्ही ताणें वय की न्ही पळया न्ही म्हाका तुवें गूण केल्या फायदो म्हळ्यार सत कितें म्हजी सगळी जीन बोर हांव तुका समर्पीत जाता म्हळ्यार वय मू तक्षणाच तो बरो जालो पूण तुवें दिल्लें उतार तूं पाळी ना जाल्यार आयिल्ली पिडा 7 वांट्यांनी तुका दोसतली कित्याक गेल्लो एकलो सैतान पाटी येताना आनी 7 जाणांक घेवन येतालो पाटी पळोवंक ना बावयन ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ना कोणी असो न्ही हें नासतना रावन दिता म्हाका कांय फरक पडना हांव म्हज्या जेजू सांगता वेतलो तितून पर्यंत भाव भयणीनो जेजूचे तुजो आमचो भावार्थ मात्र न्ही एपटी जेजूक तूं वळख काडल्या उपरांत जेजून तुका तुजें जिवीत तुका फाटीं दिल्या नंतर समर्पण पूण जेजू कितें करता तेदुआ जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजालो तिच्या भावार्था वरवीं जेजूची सकत तिणें वण घेत पळया न्ही तिच्या भावार्था वरवीं ह्या रक्तस्रावाच्या स्त्रीच्या भावार्था वरवीं जेजू ते असले ती दैवीक सकत तिणें वण घेतली म्हळ्यार असो अर्थ कितें जेजू सोबत तुजो संबंद वाडटाना सडटाना जेजूची सकत मात तुजी जाता न्ही जेजूची जानवाय तुजी जाता जेजूचो मोग तुजो जाता जेजूची कृपा तुजी जाता जेजूची खाकळू तुजी जाता जें कितें जेजू तें आसा तें सगळें तुजें जाता म्हजें जाता आमचें जाता भावा भयणीनो कित्याक रुखा सवय पांटो एकवटलेल्या वरवीं त्या रुखांत त्या फांट्याक बोळ मेळटा की ना सकत मेळटा की ना सातू मेळटा की ना देखून आज जेजूक कितले आमी एक करता तितली सकत आमी आपणयता दैवीक सकत तितली दैवीक कृपा आमी आपणयता दैवीक जानवय आमी आपणयता दैवीक उजवाड आमी आपणयता हें सत भाव भयणीनो तूं जितलो जेजूक लागीं सरताय तितलें तुका जिवीत लाभता हांव आयलां जिवीत दिवंक तुमकां बरोवन बरोवन तें जिवीत खंय तावन येता जेजू एकवटलेल्या वरवीं आपशेंत वाऱ्यांत तावन येना जेचे उतार आमी स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे चियेल्ल्या वरवीं उतार जाता तें काल म्हणटात प्रवाहका म्हळ्यार चॅनल म्हळ्यार कशें वायरांत करंट पाशार जाता वय मू स्विचा तावन बल्बाक कसो करंट पाशार जाता वायर आमकां वय मू तशेंच जेजू तें आसलो तो पावर तुजे थंय कसो हें जाता प्रवास जाता देवाच्या उतरा मुखांत देवाचे उतार थंय तावन हांगा हाडून बसता तें देवाचे उतार स्विकार केल्ल्या वेळार मरियेन जेन्ना देवाचे उतार स्विकार केलें ती कुरपेन भरली आनी हांगा ज्या भावार्थान जेजूक तिणें आपडलें जेजू तावनी सकत भायर गेल्ली म्हणून जेजू हें तेणें पळयता कोण तें म्हणून तो हें तेणें पळयतना शीस म्हणाले शिसांनी जाप दिवन म्हळें लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आंगार पडलें कोणाकी कांय जावना पळया लोक आंगार पडला पूण खंयच्याच लोकांक बरें जावना तांकां भलायकी मेळोंक ना तांकां तांच्या जिवितांत कांय अजापच जावंक ना आंगार पडला तांणी आपडला जेजूक पूण भावार्थान आपडूंक जेजूक आपडूंक म्हणून ती जेजूक मेळोंक म्हणून ती येवनात अशें जाल्ल्या उपरांत तुमी आसतात जावं पुरो ह्या गंगूबाई थंय अशें जाल्ल्या उपरांत आमचे थंय आसले सिस्टर विनिफ्रेड म्हणून
सेंट एन सिस्टर ती प्रिंसिपल जावन सबार कॉलेजीन प्रिंसिपल जावन आसली मागीर रिटायर जाल्या उपरांत तिणें तिजें सगळ्यांची जिवीत आमच्या सांगाता सोम्याच्या 7th कोर्सूंक खुशी व्हेली देखून तिका आमच्या सांगाता त्या टिमांत आमी घेतली तशें विनिफ्रेड गोंयची आनी हिची साक्ष आयकोन ह्या गंगूबाईच्या साक्ष आयकोन तिजे एक सिस्टर विनिफ्रेडचें बोट कठीण दुखतालें तिका कठीण दुखतालें हिची साक्ष आयकोन आनी दीस आमी ब्रेकफास्ट करतना तिणें आमकां सकट आसले आमी हांव फादर क्रिस्तराजान सकट आमी आसले हांव तिणें ती उक्त्यान साक्ष दिली गंगूबाईन जेजूक आपडलें ती गूण जाली देखून हांव साक्रामेंताचें आराधन जावन पवित्र प्रसाद तुमी उबारतना हांवें आपडलें आनी म्हाकाय गूण केलें म्हणून जेजून तिजें बोट गूण जालें म्हणाली ती आतां तुमी चिंता पुरो आपडलेली सकट गूण जातात गी आपडलेली सकट गूण जातात गी हांगा लोकांचो जो जेजूक आपडतालो गूण जालें गी ना कोणे भावार्थान आपडले आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ लोभाचेर भावार्थ उदकाचेर भावार्थ मिठाचेर भावार्थ तेलाचेर भावार्थ कोंथामेंदिनेचेर न्ही भावार्थ सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटाम न्ही उतार सांगता देवाचें उतार आयकोन तरी वस्तूंचेर जाग्यांचेर आनी सेवाकांचेर भावार्थ दवरचो काडा भाव भयणीन केवळ जेजूचेर भावार्थ दवर अशीच म्हणटाना जेजू म्हणाला ना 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 सकट आपडतात वय सकडांत म्हजी सकत वसोंक ना कोणे आपडला परतून विचारता का पूण जेजू आपणा कोणे हात लायलो म्हणून सोदूंक हेणे पळयतलो तेदवा आपणा ते कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोन ताच्या मुखार आयली पळया न्ही जेजून बेश्टोवच्या खातीर विचारूंक ना जेजून बेश्टोवच्या खातीर शिसा लागीं कोणे म्हाका आपडलें म्हणून त्या लोकां जोम्याक तांकां खरो संदेश दिवच्या खातीर तुमी म्हज्या फाटल्यान येतात म्हज्या आंगार पडून आसात तुमकां भावार्थ ना कांय जावं ना तुमच्या जिवितांत देखून त्या लोकांक भावार्थ म्हळ्यार कितें भावार्थ म्हळ्यार कसलो आसा जंय म्हळ्यार दाखोवच्या खातीर शिकोवच्या खातीर देखून तीच स्त्री मुखार येता भियान मुखार येता आनी कितें म्हणटा आनी पांयां सर पडली वर्तन पळया न्ही गूण जाल्ले ती पांयांक सर पडटा एपटी जेजू तावन तुका जिवीत मेळ्ळां जेजूच्या पांयां तळा तुजें जिवीत समर्पीत कर ताज्या सेवे खातीर तुजें जिवीत समर्पीत कर ताज्या राजा खातीर तुजें जिवीत समर्पीत कर त्या घडये तावन हे राणी तुका जाल्लें बरेंपण तांकां जावचे खातीर खालतेपणान ताजी सेवा करून तुका तूं समर्पीत कर हांगा ही स्त्री ताज्या पांयांक पडटा आनी म्हणटा आनी सगळे सत आसा तशें ताका सांगी लागली तवळ जेजू तिका म्हणालो दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली कोणें बरें केलें जेजू सयत घालचो जाता तिचे मुखार जेजू सयत या रक्तस्रावाच्या स्त्री मुखार घालचो जाता म्हणटा हांवें तुका गूण केल्लें न्ही भाये म्हज्या आंग वस्त्रान तुका गूण केल्लें न्ही भाये तुज्या भावार्थान तुका गूण केली आज भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां सगळें बरें जाता जर तर आमचो भावार्थ घट आसा तर जेजू म्हजे सवय आसा जेजू म्हाका राखता जेजू म्हाका सांबाळटा जेजू म्हाका सोडयता कालच्या दिसा आमी गुंड्यान ते आयकलां न्ही तुज्या भावार्थावर देखून भावार्थ नासतना कितल्या जाण आशिर्वाद कितल्या मागणी आसा जमा ते वसा तुमी कितल्या सेवकांचे तुमी शिकोवन आयका कांय जायना कितलो व्हडलो तो सेवाक जावन दी लोक चिंता हो तो सेवाक म्हाका बरो करता म्हण येता कांय जायना बरं लाग तुमी पळयात खंयच्या सेवाकाचे नांव जेजू मुखार वचून हान्ना बरी सर पडटा या जेजू कशें ते दोंगरा वेतालो आनी बापा मुखार सर पडटालो तशें हांव जेजू मुखार सर पडटा म्हणून वसा पळया खंडी जावन जेजू बरें विंगड जाग्यार कोणाकच कळीत नासतना तुजो भावार्थ पळोवन तुका गूण करता मुखार ऐका समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं जाली की ना सुटका जाली की ना तिका भावार्था वरवीं ती गूण जाली न्ही वखदा वरवीं आज भाव भयण देवाचें उतर कितले आमी आयकता देखून आज डाक्टरांच्या हातांत पडनाका ताज्या पयलीं सोम्याच्या हातांत पडा वखदांच्या हातांत पडा नाका ताज्या पयलीं सरस्वतीच्या हातांत पडा
आता वखदां खाणी घेनाकात म्हणून न्ही धाकट्यारांक कोणें केला देवाची उतर धाकट्यारां विशयी सांगता आं धाकट्यारांक जानवें कोणें दिल्या पूण सोम्या सरशी आयल्यार सोमी तुका गुण करनाल्याक सारक्या धाकट्यारा सरशीन धाडटा न्ही पोर एक हांवें विडियो पळयलो एक धाकट्यार सांगता लाखांचे वखदां खंय त्या तूं आनी खंयचें तें हें आसा खंयचें तें शॉपां आसात 1,00,000 2 लाखाचें वखद इंजेक्शन वय हाजें कॅन्सराचें खाली त्या ह्या शॉपांनी खाली 10,000 कितें मेळटा म्हणून जेनेरीक मेडिकल शॉपांनी आज जायते लुटतात बांबून दुबळ्या धाकट्यांक लुटतात पूण सरस्वतीच्या हातान पडल्यार जावं पुरवाळे या रक्तस्रावाच्या पिडेक वळख जाले स्त्रीक एक पयसो करशिल्लो कितें न्ही जेसुशें आयल्याक ना न्ही पूण धाकट्यांच्या हातान पडल्या वेळार उडोवलें मी आयकलें तुजे कडेन आसलें सगळें तिणें होगडायल्लें देखून आज आमी वो देवाचें उतर आयकलां पण जेजूचेर भावार्थ वयजाचो वयज तो देखून हांवें तेका म्हणटा वयजाच्या वयजा सर्गीच्या वयजा पेड्यांता वळवळता म्हाका गुण वयजाच्या वयजा सर्गीच्या वयजा पेड्यांता वळवळता म्हाका गुण खंडीत गुण करता पण तुजो उद्देश कितें जायचे त्या नंतर सगळ्या तुज्या जिवितांत ताजो मोग करूंक ताजो पाटलाव करून ताजी सेवा करूंक तुजो उद्देश जायचे अशें उलोवन आसतना कितें जाता तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हांव जण येवन सांगी लागले तुजे दुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोसो कित्याक पळय लोक येता आनी म्हणटा कोणाक जाहिराक कितें म्हणटा तुज्या तुवें प्राण केलो ती अंतरली ती मेली आनी तूं मेस्त्रीक दोशी नाका या फाटी या तिका मातये पांया पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा पूण ताणें म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें जेजू आयकता जाहीर वचून जेजू सांगना लोकांनी येवन सांगिल्लें जाहिराक सांगलें जेजू आयकता पूण ह्या लोकांचें कांय गुमान करिनासतना जेजू जाहिराक सांगता तूं तुजो भावार्थकान घेवन न्ही म्हजे सचें आयिल्लो तुजे फातयेन घेवन म्हजे सचें आयिल्लो न्ही तूं कांय भिये नाका देखून पळया न्ही लोकांक सांगूंक वचना जेजू कोणें आपणाचो भावार्थ जेजूचेर दवरलो कोण जेजू सोदून आयलो ताकाच जेजू सांगता तूं कांय भिये नाका तुवें सत मानल्यार मात्र सई जाहीर जेजू आयिल्लो कित्याक अशें सांगूंक आयिल्लो की सत मानून आयिल्लो पातयेवन आयिल्लो वय मू तुजे राव पातयेत जेजू मोगाळा तुजे राव पातयेत जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजे राव पातयेत आमी जाल्यार लोकांचे आयकून जायत आतां मेली न्ही गेली न्ही पूण जेजू सर साथ दे देखून तो जेजू म्हणटा तुवें सत मानल्यार पुरो धैर्य घे भिये नाका म्हणून तूं घरा वसा मागीर येता म्हणून जाहिराक आनी येवन आपल्या तेगा शिजाक आनी येवन जाहिरा सांगाता जेजू जाहिराच्या घरा वेता आयका उपरांत पेद्रू जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणायकी आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना वडोली सांगलें न्ही तेगा मात्र घेवन वेता कित्याक ते जेजूक लागशिले जेजूक ह्या तेगांनी जेजूक लागशिल्ल्यान जेजू पाटलाव केल्लो देखून खंय गेल्यार ह्या तेगांक आपण व्हरता दुसरें जाल्यार दुबाव आसते दुबावी तोमासा गेल्लो जाल्यार तो दुबाव सारतो मातूय लोकांक सांगता हें पळय बेश्टें तें बरें पातये नाकात म्हणटालो लोकांक देखून तुमचे सांगात मागण्याक आपण व्हरतना दुबावी तोमासा तसल्यांक आपण ह्या विश्वासघात करतल्या जुदाचा तसल्यांक हाजे सांगात गेल्यार म्हाकाय बरें जेवंक मेळटा हाजे सांगात गेल्यार म्हाकाय इल्लें कांय पॉकेट मनी मेळटा म्हणल्यार आपूण बदलाक खरेंच मागणें करतल्यांक न्ही जेचे कोर्टांत आसलेल्यांक तुमी सांगात घेवन मागा जेजूस म्हणा म्हणून खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव
तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवी तांचे बेसांवांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवी तांचे बेसांवांनी कोणाक सांगाता गे जे तें जेजू सांगता माथेवाच्या वांजेलांत वचून 18 आनी वळ 20 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 जंय दोग वा तेग हां म्हज्या नांवे सांगाता मेळटा ताच्या नांवान जेजूक सांगाता घेवन जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवर पातयेनी दवर कोणाक जेजूचेर भावार्थ आसा तांकां सांगाता घेवन सांगाता मेळटात हां थंय हांव आसा तांचे तांकां मोदगांव. सांगाता घेवन आसतना जेजूय तुमकां सांगाता घेता देखून कालच्या शिकोवण्यान तें सांगलें विनवणी सकळांनी करूंक जायना विनवणी जेजूच्या एकवटांत असलेल्या मात्र जेजूच्या मोगांत असलेल्या मात्र आनी कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांच्या एकवटांत असलेल्यांनी मात्र विनवणी करया नाजाल्यार आमी एका मनाची जायना एक एकल्याचें एक एक मन आसता देखून ताचो प्रतिफळ आसना देखून हांगा जेजू सांगता खंयसर दोग वा एक म्हजे नांवे सांगाता मेळटा जेजूच्या नांवान जेजूच्या एकवटांत आसून जेजूच्या सेवेंत आशिल्ल्यांनी सांगाता मेळटा थंयसर आमी हांव आसा आसा, तांचे तांचे मोदगांत देखून आमी ते सांगाता मेळटाना आमी ते गिसोग ते जाता आमी सोग जाता कोण आसा सोवतो देखून हें गरजेचें ताका सांगाता घेवन आमी खंयचेंय काम करतना आमचें काम तूं साक्षीता बऱ्यान जाता वेळार जाता सारकें जाता पूण जेजूक आमी तेका तुजी गरज ना हांव एकलोंत करता म्हळ्यार कितें जाता आमी त्या तुका कामांनी सुफळ जायना देखून हांगा जेजू सिसांग घेता मात्र आनी जायराक घेवन या म्हणटा घरा या म्हणटाना त्या अधिकाराच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट पळया न्ही परिस्थिती कशी आसा पळया असले बोबाट आसा असले रुदान आसा असलो विळाप आसा सगळ्यांनी चिंतलें मेला मेला आनी कालें वचून ताका पुरचें तितलेंच म्हणून असल्या परिस्थितीन ती भाव भयणीनो लोक रोडो नासतना विळाप करनासतना रुदार करनासतना तो त्या घरा भितर सरलो जेजू पाटी सराना जेजू थंय दुबावना जेजू हांकां त्या हांकांनी हाका जाके कोणाक जायराक घेवन सिधा वेता पूण लोक आसता खंय लोक आसता पळयला आमी पळय लोकां मदले की या जेजूच्या पातयेन शिसा मदले की म्हणल्यार आमकां कसं विचारीचें मुखली वळ कितें म्हणटा आनी तांचे लागीं म्हणालो कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणे चली मरोंक ना ती न्हिदल्या हें आयकून ते ताका हांसोवंक लागले पळया न्ही संवसारी आमचें गमन संवसारी वस्तूंचेर आसा कशे संवसारी लोक चिंतता तशें आमी चिंतल्यार भाव भयणीन अजापान जायनात खंडी जायना विजमेतान जायनात देखून आमी ह्या संवसारी लोकांतल्यान पयस आसून पळया न्ही लोकांच्या जम्यांतल्यान पयस आसून ह्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक असलो भावार्थ जेजूचे तसलो भावार्थ घेवन ह्या जायराक असलो भावार्थ जेजूचे तसलो भावार्थ घेवन आमी जेजूचे येतात जाल्यार मात्र हें साध्य नाजाल्यार लोक आसता नाजाल्यार लोक आसता पोरी भयण म्हणजे सशीण म्हणाली त्या एडलिनाची मम्मी पोर गेल्ली ती परतून तिका कॅन्सरची पिडा आसली तुमी जाणात पोर येता म्हणाल डॉक्टर म्हणून कांयच ना सगळें नॉर्मल आसा सगळें नॉर्मल आसा कित्याक कळनासतना मागण्याक येवन शुक्राच्या सोनार मागण्याक येवन जाता तितले सोम्याच्या सेवेंत आसून मात्र न्ही हें साध्य भाव भयण आतां हें साध्य कित्याक जेजू काल आज सदां सर्वदा तोच वय की न्ही हेब्रां बरयल्या पत्रांत 13:8 जेजू बदलला गे हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 8 कितें म्हणटा जेजू क्रिस्त काल वय त्या रक्तस्रावाच्या पिड्यांत वळवळतेल्याक गुण केल्लो तो जेजू क्रिस्त जायराच्या दुवेक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस तोस तो बदलना देखून लोक आसल्यार जेजू कितें करता पूण ताणें तांकां सकटांक भायर केली आसतल्यांक भायर केलें ताणें आसतले भायर वसा केळकुलां घालतले भायर वसा दुबावी सकट भायर वसा देखून तो असलो लोक आसल्यार दुबावी लोक आसल्यार आसलो लोक आसल्यार केळकुलां करतलो लोक आसा जाल्यार तुमी सकट जेजूच्या मोगांक ताळयो पेटोवन नासतना थोडे हात बांदून हांगा तुमची केळकुलां करची आसा जाल्यार म्हणजे जेजू भायर वसा कोणाक
कोणाक तशें करतल्यांक केळकुळां करतल्यांक पळयतल्यांक भायर वसा भायर धाडटा देखून हांवें वडोल सांगलें वो अवकाश वो संदर्भ परत तुमकां मेळना आजच वो ऐन वेळ ऐन काळ तुमकांच तुमी जेजूच्या हातान घालचो आज तुमी तुमकांच तुमी जेजू समर्पित करिना जाल्यार केदींच वो अवकाश परत हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही अबुधाबी 3 फावटी हांव रितीर दिवंक गेलो तो अबुधाबी काम करनासलो भाव ताजे इश्टान सांगलें जाल्यार रितीरे ना म्हाका नाका मागीर ताका डिवायन कॉल सेंटराक व्हडली पिडाक आनी येवची गरज पडली देवाच्या उतर सांगता ना देव तुमकां लागीं आसा तुमी ताका अवस्वर आयझाय 55:6 कितें म्हणटा का आयझाय 55:6 इजाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 5 वर्स सर्वेस्पर मेळटा तेदना सरस्व मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा पळया न्ही भाव भयणी न्हू तुमी हो अवकाश मेळटा कित्याक हो अवकाशाचो काय म्हणटात सदुपयोग करनासात परत फाल्यां हो येवच्या हप्त्यांत तो अवकाश मेळटा म्हण सांगून जाता सांगा येवच्या हप्त्यांत परच्या परते हिंगा उडलां जालें गडीत वयमू गुडो कोसळ्ळो आनी कालें तें कंपाऊंड वॉल कोसळ्ळें घरा वयर पडलें आनी घरा भितर न्हिदोन आसलीं 4 जाणां कोणाक केदाळा म्हूण खावूं जायना केदाळा भूंय उक्ती जाता आनी केदाळ गिळटा म्हणून पोर एक व्हिडिओ हांवें पळयलो बाबा हांवें म्हाका धाडलो गेले आनी ते हॉटेलान बसले आनी ते 4 जाणां बरें उलोवन आसात ऑर्डर केलां ऑर्डर केल्या उपरांत आनी डोरला मात्र वेटरान तांकां जाय जाल्लें पळयतना अशें वाडटाना हो बसल्याड तेंत आउट त्यो केदाळ म्हणल्यार हांव नेना पूण आज आमकां अवकाश मेळ्ळा सुम्याच्या पांयां तळार रावचो फाल्यां मेळटा या ना आमी नेना तिका अवकाश मेळटना अवकाश येनाका म्हणल्यार अर्थ वो जेदना देव लागीं आसा तेदना तुमी ताका कितें वाचलें सर्वेस्पर मेळटा सरस्व मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा आसतल्यांक हांसूंक सोडा भिये नाकात आसतल्यांक पळोवन तुमी तुमचो भावार्थ वगडाय नाकात बरला जेजूक मेळोंक आयले जेजूच्या जिवितांत जाल्लें न्ही जेजून केली अजापां विजमितां सर ती तुमच्या मोतीन कसया जेजू अजापां सोदे जेजू दिता म्हाका जेजू अजापां सोदे जेजू दिता म्हाका सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतांसलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतांसलें जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण राग जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण राग अजापां विजमितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापां विजमितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना कोणी आसूंक सादच ना कित्याक उरले सकट मनीस पूण जेजू कोण करो देव नीज देव संपूर्ण देव परिपूर्ण देव तो मनशा रुपार जेजूक मात साद न्ही खंयच्या सेवाकाक न्ही खंयच्या पुजारी किंवा खंयच्या भक्ताक देखून आसतल्यांक भायर धांवून येता आनी जेजू कितें करता जायराक घेवन उपरांत चलयेच्या आवय बापूयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदयले कडेन तो भितर गेलो चलयेच्या आवय बापायक म्हणटाना जाय बापाय बेगिनी आवयकी घेता बापायकी घेता आनी ताज्या त्या सिसांकी घेता आनी भितर वेता चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो तालिता कुम तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ पळय ती मरण पावल्या अंतरल्या वडोल येवन सांगलांगी ना आनी तूं मेस्त्रीक दोशी नाका म्हणांगी ना मरण पावल्या ती पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा ती मरण पावोंक ना म्हूण सांगना ती न्हिदल्या म्हणटा म्हळ्यार अर्थ पळय कूड न्हिदल्या पूण ती मरण पावल्या तिजो जीव कुडींत भायर आसा भाव भयणीनो आतां पयल्या वचपान तुमकां आयको मेळटलें 12 जाणांक लाजराक परत ताणें मेल्ल्यांतलो उठयलो ह्या जायराच्या दुवेक मेल्ल्यांतलो उठयलो वय मू नायन त्या स्त्रीच्या पुताकी मेल्ल्यांतलो उठयलो पूण ते परत्यान मेल्यात गिना ते तांकां कित्याक जीव केल्लें कित्याक तांकां जीव केल्लें तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ घट करच्या खातीर साबार चिंतात मेल्ल्या उपरांत जालें सगळें गेलें कुडी सांगता दुसरें कांय ना सगळें संपादलें म्हूण चिंतात न्हय तुज्या कुडीन तावन गेल्लो जीव भायर गेल्लो जीव तो आजुनी जिवूत जावन आसा जिवूत जावन
उरता म्हणलें दाखोवच्या खातीर. आतां ही न्हिदल्या म्हणल्यार अर्थ कितें, त्या कुडींतलो जीव भायर गेला की ना. लाजराक 4 दीस पोंदान दवरलो, ताच्या कुडींतलो जीव भायर गेला की ना. ते नाईन ते विधवीच्या पुताक ते वयताना तुंबाक रावून आनी आपण ताका जीव केलो वय म्हळ्यार अर्थ ताच्या कुडींत जीव नातलो वय वय की न्ही. पूण नातलो जीव खंयच तरी आसा की ना. सभाज आनी मेल्ल्या उपरांत कांय ना म्हूण तेल्यांक जांगा जेजू दाखोवन दिता. कूड वेता मातयेक पूण तुज्या कुडींत आसलो जीव जावन आसा शाश्वेत. देखून त्या जिवाक सांबाळा. कूड उपकार ना, कूड खंयच्याक उपकार ना, पूण कुडींत आसलो जीव तुवें सांबाळूंक आसा. कितें जावन निश्कळंक जावन, निर्दोश जावन, पापाविने आई भाविने कथावीन जावन तुमी जीव आसा. हो जीव शाश्वत म्हणलें दाखोवच्या खातीर. देखून ती न्हिदल्या म्हणटा जेजू, ती मेल्या म्हणना. आनी न्हिदिल्ल्याक ती कितें जेजू कितें करता, तिचो हात धरता आनी म्हणटा तालिता कूम म्हळ्यार सलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षण ती सली उठली आनी सोलोंक लागली. म्हळ्यार जीव फाटी आयलो की ना. तरी गेल्लो जीव खंय आसलो. त्या जिवाचेर कोणाक अधिकार. हाच्या पयल्या वचपान तुमकां कळटलें मनशाक देवान आमार जिविता खातीर रचल्लो. तुजी कूड आमार न्ही, कुडी भितर जो जीव आसा तो आमार शाश्वत सदांखाळ. परतून तो जीव भितर हाडलो त्या कुडी भितर. घाल्लो कोणे तो कुडींत जीव दवरलो कोणे. तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत श्वास घाला कोणे. हाज्या पयलीं सांबाळपटी सांगला न्ही भावानी श्वास दिल्ल्याचेर विश्वास दवर म्हूण. श्वास दिला कोणी तरी त्या श्वासाचेर त्या प्राणाचेर न्ही. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो. वो जीव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा तो देवा हातावन आयला वय उत्पादी ग्रंथा वचपा 2:7 जायते बडे हांवें तुमकां उल्लेख करून सांगला. वो जीव देवा हातावन आयिल्लो तुज्या कुडींत आसता पर्यंत मात्र न्ही. कुडींत भायर गेल्या उपरांत बरो आसा जाल्यार, शुद्ध आसा जाल्यार, पवित्र जावन आसा जाल्यार, निश्कळंक जावन आसा तो पाटींग कोण आसा शिवसाचे देवा सरशी. तो अशुद्ध जाला तर कोणे अशुद्ध करून ताजे राज सुरू केला, तयार केला, त्या राजाक वता. खंयचे ते राज अशुद्ध कितें मेळ्ळें आसा, कितें अशुद्ध आसा खंय वता. कोण अशुद्ध जावन आसा ताका येता. वास आता. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. साबार पिढी आमची न तर कुडीचेर न्ही. आतां कोणी अंतरल्यान म्हणटा ना हो ती मरनाक येवनात. मेल्ल्या कुडीन कांय ना भाव भयणीनो. मेल्ल्या कुडीन कांय ना. आतां काल ते आमच्या बहिणीची जॅस्मिनाची आवय सरल्या. जॅस्मिन गोवा आसा तो हिंगा मलेशियांत. जीव आसतना तो येवन तिची कितें सेवा करून तिका पळोवन गेला. आतां मेल्ल्या उपरांत काल तिका मातये पावूंक कित्याक केदाळेचे केदाळ मोग दाखयचे, केदाळ तेंच्या गरजान पावचे. मेल्ल्या उपरांत काली वचून तांकां मातयेंत पावूंक मात तितलेंच. आज आमी त्या मेल्ल्या निर्जीव कुडीक मोल बांदता पूण त्या कुडींत आसलेल्या जिवाक आमी मोल बांदिना. जेजू म्हणटा न्ही कितें व्हरती, कूड व्हरता की जीव व्हरतो. माते वचो अंजेला वचो 6:25 कितें म्हणटा, कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें लेका व्हरता वचको नाका. कुडी प्रास कितें व्हरतो ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें, कितें खावचें, जेवचें आनी तुमच्या कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. काणा प्रास जीव व्हरतो. पळय जीव व्हरतो. देखून जीव सांबाळा, आत्म सांबाळा. आनी हांगा मेल्ल्या त्या स्त्रिये ती न्हिदल्या म्हणून जेजू कितें म्हणटा, हात धरतना परतून तो गेल्लो तो जीव तिचे थंय पाटी हाडटा. कित्याक जेजू जियेतेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो देव जावन आसा. जियेतेल्यां थंय म्हळ्यार अर्थ कितें, जियेतेल्यां थंय जो जीव आसा तो कोण आसा, मेलेल्यांचो जीव आसा तो ताचेर अधिकार कोणाक आसा. कुडीचेर न्ही, त्या जिवाचेर. देखून तूं तलिता कूमी म्हणून तिका उठयता.
तक्षण ती चली उठली आणि सोलोंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेली सगळीं भोव चड विस्मीत जाली. आता ती 12 वर्सांची काय हांगा रक्तस्रावाची स्त्री कितल्या वर्सां जावन कश्ट जातली. हिका पिडा सुरू जाताना हिंगाळे हे कोण जायराची तूं जल्माला पळया न्ही ह्या हें अजाप करूंक आनी तें अजाप करूंक 2 संदर्भ एका स्पोटी खूब जाल्यात. हांगा पिडेन तो गूण करता रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेक आनी हांगा मेल्ल्या चलयेक गूण करता. म्हळ्यार तुज्या जिवाचेर अधिकार कोणाक आसा म्हूण दाखोवंक. पिडे वरवीं तुजो जीव ना आसाय नाशें राखोवंक कोणाक अधिकार आसा. तुज्या कुडीन तावन गेल्लो जिवी तुका कुडीन पाटी हाडूंक कोणाक अधिकार आसा. म्हणून जेजू रुजू करता. देखून तायच्या पयल्या वचपाक आमी या जन्माच्या बुकांत अवस्वर 1:13, 14 आनी 15 कितें म्हणटा. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 1 वर्स 13 to 15. कित्याक देवान मरण रचोवंक ना. मोरान देवान रसूंक ना. देवान मोरान रसूंक ना. जिव्यांचो नास ताका प्रसन्न करिना. आनी तुज्या कुडीचो नास जाल्यार ताका कांय येना. तुज्या जिवाचो नास जावं नजो. साबारपटी आमच्या कुडीचो नास जाताना आमकां मनिंगी आमच्या जिवाचो नास जावंक नजो. कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो देखून कोणाच्या कुडीचो नास जाला जाल्यार पोर काल न्ही कालच की ह्या पोर सांजेर एंड्रू म्हाका एक नवीत्त गाडी टॉयोटा गाडी ह्या शोरुमांत मँगलोर शोरुमाक व्हरताले खंय उडपी शोरुमांत मँगलोर शोरुमाक खंय मोद घात थंय येताना ड्रायव्हरांत ड्रायव्ह करच्या ड्रायव्हरांत वचून एका लॉरीक पाटल्यान आपणें नुज्जू जाल्या बॉडी मुज्जी गटमट बॉडी यर डॅडी ऐकून तुमी कितेंच ना आमचे म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना आतां हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्म मुजी मोटर गाडी मुजी गटमट बॉडी मुजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. मुजी मोटर गाडी मुजी गटमट बॉडी मुजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. देखून तुजी बॉडी इल्ली टेडा जाल्यार वांगडी जाल्यार भियेनाका. तुजो जीव वांगडो जावंक सोडिनाका. आज आमकां हुस्को आमच्या कुडीचो. देखून जुवांक संवंजेला 6 आनी 60 आनी 3 जॉन 6:63 कूड खंयच्याक उपकाराना म्हणटा देवाचे वता. देखून आमचे कुडी वस्को ते आसात. थोडे एखाद्या बोरमांडे आसात. थोडे व्हडले व्हडले काले म्हणटात. ताजेर दिसनाका तुजी आनी म्हजी आमची. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकाराना. मनीस खंयच्याकच उपकाराना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तुमकां कितें तुमचो जीव सांबाळटा तुमकां जीव दिता जिवीत दिता तें सारकें करा. सकाळी सकाळी आयकतना त्या शिकवण्यांत बिली ग्राम म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तो देवाचे उतर दितना हांगा धवे मनीस आसात गोरे आसात हांगा काळे आसात हांगा कातोलिकी आसात हांगा प्रोटेस्टंटी आसात. पूण जेजू कातोलिकांचो देव न्ही प्रोटेस्टंटाचो देव न्ही गोऱ्यांचो देव न्ही या काळ्यांचो देव न्ही सगळ्या संवसाराचो देव तो म्हणटा. वय की न्ही जेजू मोठ्या मोठ्यांचो देव मात्र न्ही हांगा गोऱ्यांचो देव मात्र न्ही आनी कोणाचे सोबीत सोबीत आसल्यांचो मात देव न्ही शिरपुटी आसल्याचो देव मात्र न्ही कोणाचो शिकलेल्याचो मात्र देव न्ही फेल जाल्ल्यांचो मात्र देव न्ही तो सर्वांचो देव सगळ्यांचो देव असा सर्वांचो तो देव सगळ्यांचो तो बाप सगळ्यांचो तो बाप सर्वांचो तो देव. आयकला न्ही तुमी सगळ्यांचो. देखून आज सगळ्यांचो म्हणटा तुज्या कुडीचो न्ही तो तुज्या जीव आसो. तो जीव चड गरजेचो. देखून कितें वाचलें पयल्या वाचपांत जिव्यांचो नास ताका प्रसन्न करिना. तुजो जीव नास जावचो ताका प्रसन्न करिना. अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. आतां अस्तित्वांत आसची काले तुजी कूड की तुजो जीव तुजी कूड अस्तित्वांत आशिल्ली
साबारपुटी आमी चिंता कूड अस्तित्वांत आशिल्ली पूण तुजो जीव अस्तित्वांत आसलो मात न्ही सृश्टी आरंभा पयलेंत आसलो म्हणटा एफेसकारां पयल्या 15:1-4 एफिजियन चॅप्टर 1:4 तुजो जीव म्हणलो कुडींत मागीर आयिल्लो तुज्या कुडींत येवच्या पयलेंच तो जीव आसलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान पयलेंत आसलो कूड मागीर ताणें अस्तित्वाक काडली ह्या तो रचन केल्ली संवसार ताणें मागीर रचन केल्लो सूर्य चंद्र मागीर रचन केल्लो पण देव आसलो गी देव आसलो की ना देव म्हळ्यार जीव आसलो की ना देव म्हळ्यार आत्मा आसलो की ना देखून कितें अस्तित्वाक हाडचें कितें नाका जाल्लें तें पळय पूण वो जीव म्हळ्यार आसलो देखून ताणें जालें आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के और आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये पण मनीस इतलो काले म्हणटात अनपाडगी दुबळो जाल्यार मेलो ग्रस्त जाल्यार अंतरलो ह्या जाग जाल्यार देवादीन जालो हें पळय चिंता सगळ्याच्या कुडींत आसा कितें सगळ्यांत आसा कितें देवान दिल्लें देवान वेलें देवाक जावं जो बाबरी आमी सांगचे वो जीव कोणें दिल्लो वो प्राण कोणें दिल्लो वो श्वास कोणें दिल्लो दिल्ल्यान फाटीं वेलो तें कोणी अंतरल्या वेळा हांव सांगता मे हीज सोल रेस्ट इन पीस विथ द प्रिन्स ऑफ पीस म्हणचे हांवें ताजो आत्मो तिजो आत्मो सरिल्ल्याचो कोणाचो आत्मो आसा तो शांतीच्या करतारा शांतीचो कुंवार आसा त्या जेजू सवें सदांच शांतींत आसो म्हणून मागचें हांवें कुडी खातीर मागना कूड 2 दीस दवरतात 4 दीस दवरतात 1 हप्तो दवरतात 1 म्हयनो दवरतात मोर्चरीन दवरतात जीव दवरूंक जाता खंयच्या मोर्चरीन दवरूंक जाता सांगा म्हाका पयलींत बूक करया जाता दवरूंक जाता सदां काळ उरचे खातीर जिजस म्हणली मोर्चरी आसा जेजू म्हणली मोर्चरी आसा जीव आसतना तुजो जीव त्या मोर्चरीन दवरा जेजू म्हणल्या मोर्चरीन दवरा थंय कुसां ना थंय कीड खायना थंय कलमणां ना थंय रुदान ना रडणें ना विळाप ना जेजू सवें तूं एकवट लायतर आतां जेजू सवें मेल्यार जेजू सवें मेल्ल्या नंतर ती मोर्चरी देखून तो मुखली वळ कितें म्हणटा ऐका तुकार म्हाका आमकां अमर जिविता खातीर रचला ऐका संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली तांचे थंय नासाचे वीक ना पृथ्वीर एमकोडाची पदवी सलाना देखून तुजें कितें संवसारी रचना जीव भरलेली आसूंक जाय जीव म्हळ्यार जिवीत दिवचें कोणें जेजून वय मू हांव आनी तूं संवसारांत आसतना जीव भरलेली आसूंक जाय आमच्या जिवाची आमकां कितें म्हणटात कितली जतन घेता तितली हेरांच्या जिवाची जतन जिवाची वाडावळ म्हळ्यार जीव दिवचो प्रराकत ना म्हणून आयकलें मग द वेलनेस ऑफ युअर लायफ वेलनेस ऑफ युअर लायफ म्हळ्यार कुडीच्या भलायके चड कसली भलायकी गरजेची जिवाची भलायकी जीव भलायकेंत आसलो शांतींत आसलो समाधानांत आसलो मोगा मायपांत आसलो संतोशांत आसलो उल्हासांत आसलो सगळ्यांच्या एकवटांत आसलो जायचे भाव भयणीन ती भलायकी देखून हांगा इनरिलिंगा वेळार ती भलायकी जोडूंक हांगा तुमकां हांगा वाट दाखोवची कुडीक संबंद जाल्ली जिवाक संबंद जाल्ली भलायकी इनरिलिंग म्हणटा भितरली पेकोवणी आतां वास आवस्वर 2:23 आनी 26 मोनियो सॉरी जानवायचो बूक आवस्वर 2:23 आनी 26 कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आतां जीव आमार वय की न्ही जीव म्हळ्यार आमार वय की न्ही आसलो आसा आसतलो वय की न्ही ना नासतलो की हें कोणाच असल्यार तो आसतलो पण लासून आसतलो तितल्यांत सर्गास असल्यार तो आसतलो सदां काळे शांतींत आसतलो खूट जाता माती दळू पूण तुजो जीव माती जायना कित्याक आमी सांगला न्ही की कोरिंथांत पयल्या पत्रांत आवस्वर 1:50 कितें म्हणटा ऐका सॉरी 1 Corinthians chapter 15 verse 50 1 Corinthians chapter 15 verse 50 कूड विनाशी भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना तुज्या रक्ता मासाक म्हळ्यार तुज्या कुडीक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना
वा जें कितें विनाशी आसा आणि जे कितें विनाशी तुज्या तकलेतान पांय तळापर्यंत तुजी कूड विनाशी म्हळ्यार नाश जावन वता, धूळ जावन वता. कितें ती विनाशी आसा. ते अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचे ना. जीव तुजो अविनाशी, कूड तुजी विनाशी म्हळ्यार कितें जाता. नाश जावन येता, पूड जावन येता, कुसोन वता, धूळ जावन येता, माती जावन येता वय. पूण तुजो जीव अविनाशी. देखून विनाशी असलेल्याक अविनाशी असलेल्या सोवे वांटो घेवचे ना. वांटो घेवचो ना. देखून सांगा कितें वाचलें. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर असलो. अमर जिविता खातीर असला. तुजो जीव अमर, तुजो म्हजो आमचो जीव अमर, सदां काळ शाश्वीत अमर जिविता खातीर आसला. आपल्याच सैबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. आतां ताजें सारकें कितें सैम कितें म्हळ्यार वस्ती जर केल्यार तुमकां कळीत आसा वय. ताज्या सैमाक अंत आसा गे, ताज्या सारक्याक अंत आसा गे. देखून तुजो जीव ताज्या सारकें आसा वय गे. तुजो म्हजो आमचो जीव ताच्या, पूण तुजी म्हजी आमची कूड ताज्या सारक्याची न्ही. देखून मनशाक ताणें ताज्या सारक्याचो केलो. पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. पूण हे सारकें आमी होगडायल्ल्या वेळार कितें जाता. देवसाच्या मसरान आमी आतां काल आमच्या कुडीच्या गुलामपणांत आयल्या. आमचो जीव सांबाळच्या बदला कूड सांबाळूंक देवसारान हाडच्यो कितें ओडण्यो. पयले रक्ता मासाक संबंद जाल्ल्यो ओडण्यो. तुज्या रक्ता मासाच्या गुलामपणांत तुका घालन तुजो जीव तुवें विबाडीशें करता, तुजो आत्मो तुजो होगडायशें करता. देखून सो तुजो आत्मो तुजो जीव सांबाळच्या खातीर हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी कितें आयकता. एका कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी आवस्वर 8 आनी वळ 7. ओ तुजो जीव, ओ तुजो आत्मो सांबाळच्या खातीर सांव पावल आमकां सारकी वाट दाखयता. कितें करता आयका. सर्व संगतींनी जशें तुमी पयलीं म्हणजे भावार्थान प्रसंग करच्या हुशारायेन, जाणवायेन, सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान, तशेंच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. आतां हें सकट जिवातावन येता कुडीतावन येता. तुजो जीव सारको आसा जाल्यार, तुजो जीव देवाच्या सारकें आसा, तुजो जीव सोम्याच्या सारकें आसा म्हळ्यार आसा जाल्यार मात हें सकट येता वय. जे सारकें मन, जे सारकें काळीज, जे सारकें व्यक्तित्व तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आयल्यार मात्र हें साध्य वय. कितें वाचलें तें, कितें करीचें म्हणटा. भावार्थान प्रसंग करच्या हुशारायेन, प्रसंग करचे हुशारायन, जाणवायेन, तेंच जाणवायन, सहाय दिवच्या बऱ्या कामान मात न्ही सहाय दिवच्या कुमक दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान. मात्र न्ही तुजो जीव सांबाळल्या मात पावना. हेरांच्या जिवाची तुका कितें आसा हुस्को आसा माया मोगान. तशेंच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. काली भावान तो चली कसो तो काले म्हणटात उपादेश. खंयचो तो उपादेश. जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या जिवा असो तुका मोग आसा म्हणल्या वेळार हेरांच्या जिवा असो तुका तितलोच मोग आसा. म्हळ्यार जिवा असो न्ही जिवीत आसो म्हळ्यार जीव आसा म्हळ्यार कशें तूं आशेताय तुजो जीव वांसा जाय बचावी, जिवाची बाचावी, आत्म्याची बाचावी, हेरांच्या आत्म्याची बाचावी तुका आसूंक जाय. ते अत्रेक देखून तो कितें म्हणटा हांगा दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया. मागीर आतां हें करूंक कोणें शिकयलां. आतां नवी वळ आयका. अशें सांगलां मात्र न्ही सांपावलां अशें केलां कोणें म्हण दाखोवन दिता. आयका. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण. आतां जेजूचें उदारपण तुमचें करून घेया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमचें उदारपण जावन घेया. तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची. सर्गीची ग्रेस काय तुवें आनी आमी जोडच्याक ती कुडीक संबंद जाल्ली न्ही तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली. ही सर्गीची ग्रेस काय तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली. आज कुडींत 100 जाण ग्रेस आसा ती सर्गीची ग्रेस काय न्ही ती संवसारीक ग्रेस काय. तांकां बरें खावंक आसा, जेवंक आसा, न्हेसूंक आसा, रावंक बिडार आसा, तांकां सगळें आसा. संवसारांत कितें जाय सगळें आसा. कुडीक दादोशी कडच्यान सगळें आसा. ती सर्गीची ग्रेस काय न्ही भाव भयणी. सर्गीची ग्रेस काय तुजो जीव मरयते म्हण म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान. ही भलायकी संतोषान भरलेली, उल्हासान भरलेली, मोगा मायपासान भरलेली, शांती समाधानान भरलेली, दयामा काकुळतेन भरलेली, कृपेन भरलेली, दैवीक शक्तीन भरलेली, देवाचें सरक्यान स्वरूप तुज्या कुडीक संबंद जाल्लें न्ही तुज्या जिवाक संबंद जाल्लें तें सरक्यान स्वरूप तूं वाडयत वेताना ती ग्रेस काय तुजी जाता. ती ग्रेस काय पवित्रपण, भाग्यवंतपण, ती ग्रेस काय.
तुज्या जिवाक संबंध जाल्ली. तुजी चिंता बरें, तुजी चिंता उलोवणें बरें, तुजें करणे बरें, तुजें कितें म्हणटा साल समकण बरी, तुज्या जिवाक संबंध जाल्ली. ती ग्रेस काय तो खालतो जालो संवसाराक आयलो, तुका आनी म्हाका आमकां ती ग्रेस काय जोड दिवच्या खातीर, आपल्या दुर्बळकाय वरवीं आमकां ग्रेस्त करच्या खातीर. खंयच्या रितीन ग्रेस्त करच्या खातीर? आत्मीक रितीन ग्रेस्त करचे. आत्मीक ग्रेस्त काय हाजे पयलें सांगलां, तुमच्यो गमन खंय आसूं दी सर्गींच्या कोलोसकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही अवस्व 3:2, तुमची दिश्ट तुमची नदर त्या वस्तूंचेर दवरलेली आसूं दी म्हणून. ऐका कोलोशी चॅप्टर 3:2. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना कुडीची कितें करतात? कूड संवसारी वस्तूंचेर गमन दवरता. तुजे दोळे, तुजे कान संवसारी वस्तूंचेर गमन. पूण तुजें काळीज अत्रेकता कितें? तुजें काळीज कितें अत्रेकता? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायभास, दया, माया, काकूत, वय मग सोसणिकाय, दयाळाय, मोवाळाय, कालतेपण, सदेपण, बळेपण, मनशापण, भक्तीपण, वय की न्ही, देवासपण, पवित्रपण, वय की न्ही. हे काळजाचे अत्रेक. पूण कुडीचे अत्रेक कितें खावंक आसा कोण ना, आज कितें बरें आसा कोण ना, कितें पळयचें, कितें आयकाचें, कितें समजून घ्या भाव भयणीनो. देखून कुडीच्या ग्रेस काय अशें नाकात. ही आत्म्याची ग्रेस काय जोडा. देखून कितें वाचलें? संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना आसतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. मोन दिया. देखून आमचें गमन आसा जे सर्गींच्या वस्तूंचेर. देखून तो जेजू दुबळो जालो तुका आनी म्हाका आमकां ग्रेस करचे खातीर. मागीर उपरांत 13 पर्यंत वाच. हेरांच्या गरजांक पावोन पळय हांगा सारकें का हेरांच्या गरजांत पावोन तुमी कश्टान पडा जाय म्हणून हांव म्हणना. आह, बगार सकटांनी एक सारकें जियोवचें बरें म्हणून म्हणटा. देखून वांटून घेवचें एक बरें म्हण सगळ्यांक समाधान. वडलो सकाळी उलयतना नश्ट करतना ओ आतां इल्लो मोग उपजाला गी म्हणून ऐकलो. मोग सगळ्यांक दिवप जायचे. 6 वर्सां उपरांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या, सांगाता रावल्या. सडन मोग उपजालो ना, खाली दोगां तेका सांगाता मोग उपजाल्या पावना. तो मोग म्हणलो तुज्या जिवाची कितली तुका हें आसा कितें म्हणटात फिकीर आसा तितलीच हेरांच्या जिवाची फिकीर. तुका शांती जाय हेरांक नाका गे, तुका समाधान जाय हेरांक नाका गे, तुका मोग जाय हेरांक नाका गे, तुका हेरांतोन बरेंपण जाय तुका हेरांक नाका गे. हां जाल्यार हो मोग म्हणलो सगळ्यांक दाखोवंक जाय. सगळ्यां सवय कस रितीन एक दीस हप्त्यांत आयतार आयलो चड उरल्या दीस येयलो म्हणून ना. हर एका दिसा समान त्या प्रमाणे हेरांचो हुस्को दवरा म्हणटा. हां तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें. पण आतां तुमच्या कडेन आसतना हेरांक दिया. पळय उडास करा. तुमच्या गरजांत कितलीं जाणां पावल्यात, आमच्या गरजांत कितलीं जाणां पावल्यांत गिना, पावल्यांत गिना. आतां तांची परिस्थिती तशी येताना आमी तांच्या गरजांत पावचें की नाका. देवाचें आतां कशें सांगता पळया, तुमकां गरज आसतना हेरां पावल्यांत तर ती आतां कश्टार पडटना आमी थोडे पटी दोळे बंद करता. कितले जाण हांगा बसून आसा आमी हेरांतून आमकां जायतो आदार मेळ्ळा, पूण ती कश्टांत पडटा तांकां इल्लो आदार दिवंक आमी फाटीं सरता. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा वाचून काडटी वळ. तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें. गरजांत दिवचें. तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली. असलें सामानपण तुमचे मदें वाडो. तांच्या गरजांत तुमी पावल्यात. एक दीस ती तांच्या गरजांत आणखी कितें म्हणटात तावन भायर येयल्या उपरांत तुमी गरजांत आसतना ती तुमकां पावतली. गिव एंड टेक म्हणटात इंग्लिशान. म्हळ्यार दिवचें आनी घेवचें. वय मग कश्टांत आसलेल्यांक दिवचें. त्या वेळार कश्टांत आसली वयर येताना मागीर तुमी कश्टांत पडटना ती तुमच्या कश्टांत ती पावतात. देखून हें बरें मन जेजू सारकें मन आमकां सगळ्यांक आसल्या मात्र भाव भयण आमचो जीव आमी वांसयता न्ही आमची कूड. देखून आमचो जीव आनीकय पवित्रपणांत वाडोवचे खातीर भगवंतपणांत दवरचे खातीर आनी आमकां तें बसयलां तें अमरपणाचें जिवीत आमी आपणावच्या खातीर जीव आमचो पवित्रपणांत सांबाळलेलो आसूं दी. मात्र बरें आदारून देवाक मानवालो जावन आसूं दी. देखून कितें चड उपकारता न्ही कुडीक संबंद जाल्लें जिवाक संबंद जाल्लें तें भगवंतपण पवित्रपण आनी बरेंपण तेंच जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
तुझ्या पाया तळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता घालते पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता घालते पोळी. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानं मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेच जा म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या आदावाक सर्वीस पौज मानून घे. सर्गींच्या भौमोगळा बापा संसारी वस्तूंचेर आमचें गमन दवरी नासतना सर्गींच्या वस्तूंचेर आमचें गमन दवरून ती ग्रेस काय आपणाक तूं आमकां करपा दी. त्या वरवीं आमचो जीव पवित्रपणान सांबाळूंक खंयसर तूं आसा थंयसर आमी येवन तुज्या सांगाता रावूंक ससण्याचें जिवीत अमर जिवीत आपणाक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भारूया आमी ते सर्वेस्पराक उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर क्रुसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंथान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा करस तुम पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेसपरी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बाबा सो गोट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणासून मी भक्तीपणी उडास करता जीवित सोडे सोडवाची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून वळखल्या बावट सवय आमचो बावट गट कतीर कर तसे कोडन आमी जी शंकर यांत सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां
तुझे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्या अंत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तो आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तो आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी उशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवड सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्यातले नांतार मरणांतले सर तुज्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकास्ते पिड्याशिड्यांतले सर तुज्या काळोखाच्या सक्तांतली तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवच काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्ती काय कुशल काय तशेंच लानी विकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या भरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांग म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसूं तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संकता ती आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकीन वखदात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन Jesus famoso, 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 Pangara prasa, sedang kalbalso, mutia prasa, sedang smolaso. Pangara prasa, sedang kalbalso, mutia prasa, sedang smolaso. Surya warnisa, sedang sparzalso, Jesus famoso, maka sedang smolaso. Surya warnisa, sedang sparzalso, Jesus famoso, maka sedang smolaso. Jesus famoso, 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 Jesus famoso. Albaçaki voi, tace simhasan, dariyace sai, karta to shasan. Albaçaki voi, tace simhasan, dariyace sai, karta to shasan. सगळ्या पृथ्वीची ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान सगळ्या पृथ्वीची ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान जेजू फामोso जेजू फामोso जेजू मोगासो जेजू फामोso Jesus famoso, Jesus famoso, Jesus mogaso, Jesus famoso. मुखा मोडपाचे कितले परजळे सगळे आमकाचे भोव परमळे मुखा मोडपाचे कितले परजळे
सगळे आकाचे भोग परमाणे सर्गा संसारा ना कोणी सोबे देखून गायता हांव जेजू भोगानो जय सर्गा संसारा ना कोणी सोबे देखून गायता हांव जेजू भोगानो जय जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो. प्रार्थुया. तो संतोष आणि आनंद आज आमकां बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तांत आमचो भावार्थ तुवें वाडयलां आनी सडयलाय आनी आज आमचो जीव तुवें तुज्या वर्त्या संतोषान शांती समाधानान भरलाय देखून आमी जोडुल्ली ही सगळीची ग्रेस काय हेरां सवय त्या सुदारपणान आमी वांटून घेवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सिंगपेच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवण आमकां फावो जशें केल्या उदारपणाच्या दानींचेर हांगा सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका